प्रेज द लॉर्ड. दोनी देव कारगा आनीक एक पावट दोनी देवान आमकां एकठांय केल्यांत देवाच्या उतरांतल्यान थोडी समजिकाय घेवंक म्हण आमी दोनी देवाक दिनवास या आनी ताळयो पेटोवन आमी दोनी देवाक अर्गां दिवया. हालेलुया. प्रेज गॉड. दोनी देवान आमकां हो नवो म्हयनो दिल्ल्या पासत आमी दोनी देवाक दिनवास या. गेले इतले म्हयने सुमार 8 म्हयने आयज आतां जातात. दोनी देवान आमकां सांबाळल्यांत, राखल्यांत आनी सगलें जें कितें आमकां फावो तें तेणेन आमच्या जिवितांत तो दीत गेला आनी दीत आसतलो. प्रेज गॉड. सो दोनी देवाक आमी सदांच दिनवासनी आनी वाखाणणी दिवंक फावो. हालेलुया. कितलो व्हडतो आमचो बाप जावन आसा. प्रेज गॉड. सो आयच्या दिसाक आमी एक नवी संदेशाचेर आयज आमी लक्ष घालचें आहा. प्रेज गॉड. आनी ताचो टायटल जावन आसा तूं सासणाक आशिर्वादीक. हालेलुया. तूं सासणाक आशिर्वादीक जावन आसा. प्रेज गॉड. आमेन. हालेलुया. आनी आयज हांव स्वत म्हणटा की ह्या संदेशा वरवीं आमकां जायती समजिकाय मेवतली दोनी देवाच्या विस्वासपणाची आनी कोण पर्यंत आमकां आशिर्वाद तेणेन केल्लो आहा आनी ताचो आशिर्वाद आमच्या जिविता वेलो केन्नाच कुशीन जायना आनी केन्नाच बदलना. हालेलुया. प्रेज गॉड. आनी आयज आमी सुरू करचें आसा पळोवंक सुरवातेच्या पुस्तकाचेर आमी नदर मारून. पयत पुस्तकांतलो पयलो पुस्तक जावन आसा आनी ताचें नांव जावन आसा उत्पत्तीचें पुस्तक. प्रेज गॉड. उत्पत्ती ताका आमी इंग्लीश भाशेन म्हणटा जेनेसीस. ओके. आनी पयल्या अवेसरांचेर आमी नदर मारतले कित्याक पयल्या अवेसरांत सगळे वस्तूंचो आनी सगळे रोशनेचो ओरोम जालो सुरू जाली. प्रेज गॉड. आनी देखून आयज आमी लक्ष घालचें आहा ह्या पयल्या अवेसराचेर वड 26, 27 आनी 28. ओके. उत्पत्ती 1 अवेसर 1 वड 26, 27 आनी 28. प्रेज गॉड. ही जावन आसा ह्यो वडींत आमकां दिश्टी पडटा दोनी देव येवजिता मनशा कुडाक रोसून कित्याक त्या आदी तेणेन सगळें हो जावन आसा तो 6वो दीस, अकरेचो दीस रोसणेचो. कित्याक त्या आदी तेणेन उजवाड रोसलो, ताणें उपरांत मळब आनी सगळें ते रोसले. दुसरे दिसाक तिसरे दिसाक तेणेन कितें केलें. आयज तिसरे दिसाक तेणेन सोंदीर, सुकी जमीन आनी ताचेर झाडां, फळां उत्पन्न जावपाचीं झाडां, तोणां सगळें तेणेन उत्पन्न केलें. प्रेज गॉड. आनी चवथे दिसाक तेणेन मळबांत नखेत्रांक, चंद्रीक, सुर्या आनी सगळे ग्रह तेणेन रोसून हाडले. प्रेज गॉड. हालेलुया. आनी उपरांत आमी पळयता की 5व्या दिसाक तेणेन वाऱ्यार उडटेली सुकणीं आनी तेच भाशेन समुद्रांत चलतेली निस्तीं तेणेन रोसून हाडली. आनी मागीर आमी पावता ते 6व्या दिसाच्या पयल्या भागांत तेणेन रोसलीं जनावरां, जमनी चलतेलीं सगळीं तरेचीं जनावरां आनी उपरांत आखरेक हे सगळें रोसून जातच सगळें काडूक तेणेन भरून हाडलो उजवाड करून. आनी हे सगळें जे रितें आहलें तेणेन भरून हाडलें. कांयच त्या सुवातेर तेणेन रितें दवरूंक ना. आनी हे सगळें भरून हाडटोच आनी सगळें सोबीत करतोच दोनी देवान आतां येवजिलें चल आतां आमी मनशा कुडाक रोसुया आमच्या रुपकारा सारको. उत्पत्ती 1 आनी वड 26. आनी देव म्हूण थिंगा आहा पूण आमच्या रुपकारा सारको. हें कितें दाखयता की देव ह्या जाग्यार आमी जाणा की हिब्रू भाशेन तें उतर जावन आसा एलोहीम, की ताचो अर्थ जावन आसा एका परस चड. सो आमचो देव न्हय एक सुरो देव पूण आमचो देव जावन आसा एक कुटुंब. त्या कुटुंबान कोण आहा. बाप, पुत्र आनी पवित्र आत्मा. सो तिगांयनी मेळोन ही सगळी रोसनां घडोवन हाडली आनी तिगांयची येवजण जावन आसली. आयज आतां आमी हे सगळें ह्या सगळ्या तांच्या रोसणेचो अनुभव घेवंक आनी दादोसपण घेवंक आतां आमी कोणाक रोसुया. मनशा कुडाक रोसुया. प्रेज गॉड. हालेलुया. आमेन. हें जावन आहा दोनी देवाचो आवडो. ओके. तेणेन म्हणलें चल आतां आमी मनशा कुडाक रोसुया कोण परी आमच्या सारको आनी आमच्या रुपान. प्रेज गॉड. आमच्या रुपान. प्रेज गॉड. न्हय आनी जनावरांच्या रुपान पूण आमच्या रुपान आनी आमच्या सारको आतां आमी मनशाक रोसुया. मागीर वड 27 आमकां दिश्टी पडटा की देवान मनशा कुडाक रोसलें
तांच्या उपकारान आनीक सारक्यान. ताणें फकत चिंतूंकूच ना आमी करूंक जाय म्हूण मनशाक, वरसूंक जाय म्हूण मनशाक, पूण तें चिंतप ताणें कोरनेन बदललें आनी ताणीन मेळोन मनशा कुडाक रोसली. हालेलुया. तर मनशा कूड म्हणजे कितें? दादलो आनी वस्तोरी, दादलो आनी बायल, आदाम आनी एव. प्रेज गॉड. दोगांयकूय ताणें रोसली आपल्या रुपकारा सारकी ताणकां ताणें रोसली. पयलें तेणीन एक आवडो प्रकाशीत केलो, एक आवडो दाखोल केलो, आमी हे भाशेन रोसया म्हणून दादल्याक आनी वस्तोरेक. उपरांत तो आवडो तेणीन करून दाखयलो. प्रेज गॉड. हालेलुया. आनी तांकां ताणें रोसली. आनी हें वाचूंक आमकां मेळटा उत्पत्ती 1 आनी वड 27. प्रेज गॉड. आनी उपरांत वड हांवेसर 1 आनी वड 28 आमकां वाचूंक मेळटा की देवान मनशा कुडाक न्हूच रोचूंकूच ना पूण तांकां आशिर्वादीत केली. प्रेज गॉड. पयलेच फावट मनशा कुडाक दोनी देवान आशिर्वादीत केली. प्रेज गॉड. दादल्याक तशीच वस्तोरेक दोगांयकूय ताणीन आशिर्वादीत केली. प्रेज गॉड. ही जावन आसा पयलेच फावट दोनी देव येवजिता, ती येवजण तो कोन्नीन घालता आनी ते केले उपरांत मनशा कुडाचेर, दादल्याचेर तशें वस्तोरेचेर तो ती आशिर्वाद घालता. प्रेज गॉड. हालेलुया. आतां हे वडीचेर आमी बारीकसाणेन नदर मारीत जाल्यार ओके, हांव उर्बेवन कोता तुमकां ह्यो वड्यो तुमी वाचात. ओके, जेन्ना तुमी हो संदेश आयकता तेन्ना ह्यो वड्यो तुमी वाचात. उत्पत्ती 1, 26, 27 आनी 28. ओके. आनीक आतां ह्या तिनी वडींचेर नदर मारल्या उपरांत ओके, कितें आमी पळयता? प्रेज गॉड. पयलीं आमी पळयता की देवानूच पयलेच फावट तांच्या रुपाचो आनी सारक्याचो मनशा कुडाक वो दादल्याक आनीक वस्तोरेक, वो दादल्याक आनी बायलेक रोसपाचें येवजिले. प्रेज गॉड. देवानूच येवजिले. ही न्हय मनशाची येवजण, ही जावन आहा देवाची येवजण. ताणें चिंतलें, ताणें येवजिलें. प्रेज गॉड. दुसरें आमकां दिश्टी पडटा की देवानूच पयलेच फावट तांच्या रुपाचो आनी सारक्याचो मनशा कुडाक रोसपाची येवजण कोरनेन बदलली. प्रेज गॉड. न्हयच ताणें येवजण काडली, मांडावळ काडली आमी हे भाशेन करूंक जाय म्हण, पूण ती मांडावळ, ती येवजण ताणी कोरनेन बदलली. प्रेज गॉड. आनी जे वरवीं मनशा कुडाक तेणीन रोसून हाडलो, दादल्याक आनी बायलेक. प्रेज गॉड. आनी ती तिसरी वस्त आमकां दिश्टी पडटा ह्या वडींनी की देवानूच पयलेच फावट तांच्या रुपाचो आनी तांच्या सारक्याचो मनशा कुडाक रोसून तांकां आशिर्वादीत केली. प्रेज गॉड. तांकां आशिर्वादीत केली. ताणेंच येवजिलें, ताणेंच रोसलीं तांकां आनी ताणेंच निर्णय घेतलो, निश्चय केलो आतां आमी तांकां आशिर्वादीत करूंक जाय. कित्याक तांच्या आशिर्वादाची तांकां गरज जावन आसली. प्रेज गॉड. सो शेवटाक आमी पळयत जाल्यार हे सगळे हितून एका वळीन आमी पळयत जाल्यार शेवटाक की मनशा कुडाक तांच्या रुपान आनी सारक्यान रोसपाची आनी सासणाक आशिर्वादीत करपाची येवजण देवाचीच जावन आसा. देवाचीच जावन आसली, न्हय मनशा कुडाची. प्रेज गॉड. मनशान आदाम आनी एवेन म्हणूंक ना आतां दुनिया आमकां तुमी आशिर्वादीत करात ना. हें सगळें चिंतप, सगळें करप देवाचें जावन आसलें. प्रेज गॉड. सो मनशा कुडाक तांच्या रुपान आनी सारक्यान रोसपाची आनी सासणाक आशिर्वादीत करपाची येवजण देवाचीच जावन आसली, न्हय मनशा कुडाची. केदोन व्हडलो आयज आमचो देव जावन आसा, कितलो ताचो आवड जावन आसा आमकां आशिर्वादीत करूं. हालेलुया. कोणें ताका सांगूंक ना, ताणीच आयज आवडो दाखयलो. ताणीच मुखार सरोन मनशा कुडाक आशिर्वादीत केली. प्रेज गॉड. हें जावन आसा सुरवातेचें. पुस्तकांत आमी पळयलें पयले मनशा कुडाक, पयले वस्तोरेक आनी बायलेक, पयले वस्तोरेक आनी दादल्याक, पयले दादल्याक आनी पयले बायलेक, पयले गो बायलांक. हालेलुया. आदाम आनी एवेक ताणें आशिर्वादीत केलो. मुखारान कित्याक आयज आमचो संदेशाचो टायटल कितें जावन आसा? आमी सासणाक आशिर्वादीत. प्रेज गॉड. हालेलुया. सो आतां आमी मुखार सरोया. ओके. उत्पत्तीचें पुस्तक जातोच येता दुसरें पुस्तक सुटकेचें.
मागीर तिसरें येता लेवीशास्त्र, जाका आमी म्हणटा लेविटिकस इंग्लीश भाशेन, आनी उपरांत येता लोकगणतीचें पुस्तक, म्हणल्यार नंबर्स, द बुक ऑफ नंबर्स, लोकगणतीचें पुस्तकां. ओके. आनी मुखार ही पोरसां वाडत गेली, कित्याक दोनी देवान तांकां आशिर्वादीत केली, वाडात आनी चोडात म्हूण ती वाडत गेली. आनी आतां आमी पळयता ही जी घडणी आयज आमी पळोवची आहा ती घडली 2900 वर्सां उपरांत. 2900 वर्सां उपरांत. प्रेज गॉड. पयलेच फावट दोनी देवान आदाम आनी एवेक, दादल्याक आनी बायलेक आशिर्वादीत केल्ली ती घडणी तो वेळ धरून आतां आमी येता सकयल मुखार चलत चलत येता आनी आतां 2900 वर्सां बोलांडली. ओके. आनी आतां आमी पळोवची आहा ती लोकगणतीच्या पुस्तकांतल्यान 23वा विसोर आनी वड 19 आनी 20. लेविटिकस 23 वर्सेस 19 and 20. ओके. लोकगणती 23 वड 19 आनी 20. ह्या सुवातेर आमकां दिश्टी पडटा की पयलेच फावट आमी सगळीं जाणा की उत्पत्ती 1:28 देवान मनशा कुडाक आशिर्वादीत केल्ली, ते आमी पळयलें. आतां हे वयले वडींत लोकगणती 23, 19 आनी 20 हे वयले वडींत जी घडणी घडली ती जावन आसा 2900 वर्सां उपरांत. आतां हे कोणा विशीं बरयल्लें आहा? हें बरयल्लें आहा ते इस्रायल पोरजे विशीं, जी दोनी देवान तांकां इजिप्तांत त्या गुलामांतली भायर काडलेली आनी तांकां बसयल्ल्या देशांत व्हरपाची त्याची येवजण जावन आसली. आनी ती वयतात मुखार आनी मुखार आनी मुखार. आनी वयता वयता जायते तेंचे मदेकाक जाता, पूण मुखार वयता वयता जायते दुस्मान राजा तांकां तांचे मुखार येतात. कित्याक जायते गांवांतल्यान तेमी वयची गरज आसता आनी ते दुस्मान आड येतात तेंचे, ते राजा आड ते गांवचेर आड येतात आनी तांचेर ते जैत वतात. इस्रायल पोरसां देवाच्या आदारान आनी मुखार सरत आनी सरत आनी सरत आहा. आतां पावतात ते निमणे गांवांत जे राजाक तेमी हारोंक जाय. बसयल्ले गांवांत भितर सरची आली आनी हो गांव जावन आसा आलतोडी, जे जॉर्डन नदीच्या आलतोडी. ओके. पोलतोडी जॉर्डन नदीच्या जावन आसा जेरिकोचो गांव जो जावन आहा बसयल्लो देश, आनी जॉर्दनाच्या आलतोडी जावन आसा मोयाब देश. हो जावन आहा एक देशाचें नांव जावन आहा मोयाब. आनी तो राजा ते जाग्यार तांकां आतां आडावंक सोदता. ओके. तांचे झूज आतां हे राजा लागीं तेमी झुजोंक जाय. पूण हो बालाक, हे राजाचें नांव जावन आहा बालाक, मोयाबाचो ते गांवचो राजा जावन आसा बालाक. आतां बालाकान सगळी खबर तेणेन आयकली कोण परी इस्रायल पोरजेन ते दुसरे ताचे पयले देशांतल्यान पास जाता आसतना कोण परी तेणेन तांकां त्या देशाच्या राजान तेणेन हारयले आनी कोण परी ती जैतांत ती मुखार सरत आहा. आतां आपल्या देशांत ती भितर सरल्या. ओके. तो जाणा की आपले बोडान आनी आपले सगळे सैन्य लेवन घेवन तांचेर आड आनी झुजत जाल्यार तो जिखपाक ना, तो हारतलोच. देखून तो एक येवजण काडटा. तो म्हणटा एकूच तरेन तो चिंता आतां एकूच तरेन म्हज्यानी तांकां हारोवं येता आनी ते जावन आसा तांचेर शिराप घालून. ओके. संवसारीक झूज तो करूंक तयार ना, कित्याक संवसारीक झूज करीत जाल्यार तो हारतलो म्हूण जाणा. आनी देखून तो एक वेगळेच तरेचे स्वयंभाव वार्तेन झूज तो करूंक सोदता. ओके. आनी तें करूंक कोणाक तो राजी कोत्ता? एका गाडी जाका आमी म्हणटा सॉसरर इंग्लीश भाशेन. हो गाडयेपण कोत्ता तो. आनी हो जावन आसलो सारको मुखी गाडी त्या काळाचो. आनी ताका तो आपोवणी दिता आनी तो म्हणटा तूं यो म्हाका आनी म्हज्या पासत म्हणटा आयज इस्रायल पोरजेचेर तूं तुजी गाडयेपण चलय, तांचेर तूं शिराप घाल, जे वरवीं ती तेच सुवातेर तांचो नाश जावपाक. ओके. तो पयलो तो येवंक राजी ना, पूण आखरेक मागीर तो तयार जाता. आनी कित्याक तो बालक राजा जायते ताका दिवंक तयार आहा. ओके. म्हणटा तुका भांगर आनी सगळो शिंगार आनी तुका सगळो गिरेस्तकायेन तुका हांव बोदतलो, हें मातशें काम तूं कर. आनी तो आखरेक तयार जाता. आनी तयार जाल्या उपरांत ते गाडयेचें नांव कितें जावन आहा? बालाम. राजाचें नांव जावन आसा बालाक आनी त्या गाडयेचें नांव जावन आसा बालाम.
आता तेका तो येयल्या उपरांत राजा तेका ते उंच एक दोंगराचेर तो वता आनी त्या दोंगरार तांकां दिश्टी पडटा इस्रायल पोरसां आपल्या त्या सुवातेर तेणी ती रावतात ती तोंबुनी ती रावतात. ओके, त्या तोंबुनी ती आसा ती तेका दिश्टी पडटा आनी म्हणटा आतां तांचेर तूं आतां शिराप घाल जे वरवीं आहा त्या सुवातेर तांचो नाश जावंक आनी ही जावन आसा ती घडणी आनी ह्या सुवातेर सावन आतां आमी हे दोनी वड्यो आमी वाचुया. लोकगणती 23 आनी वड 19 आनी 20 ह्या भाशेन म्हणटा देव मनशा सारको न्हय. 40 मनशांचे मन बदलता ते परी देव आपले बदलिना. बसयता ते पाळटा, तो उलयता ताच्या उतरा प्रमाणे सगळे घडटा. प्रेज गॉड. ओके, तो उलयता ताच्या उतरा प्रमाणे सगळे घडून येता. प्रेज गॉड. आनी मागीर वर्स 20 दाखयता की आशिर्वाद घाल अशें ताणें म्हाका सांगलां आनी देव घालता तो आशिर्वाद म्हज्यान काडून येजो. ही जावन आसात उतरां त्या गाडयेची. तो जावन आहा पावरफूल गाडी देंवचाराचे सोक्तेन तो हें काम करून तो मॅजीक. ओके, ओ विचक्राफ्ट म्हणटा ताका आमी इंग्लीश भाशेन. पावरफूल विचक्राफ्ट. ओके, पावरफूल गाडी. तो म्हणटा आतां म्हणटा आयज आशिर्वाद घाल अशें ताणें म्हाका सांगलां. पूण आयज सगळ्या गाडयांवान वयर जावन आसा आमचो दोनी देव. हालेलुया. प्रेज गॉड. आमचो दोनी देव ह्या सगळ्या गाडयांवान तो पावरफूल जावन आसा आनी तो सांगता ताणें तें आयकोंक पडटा. प्रेज गॉड. आनी देखून तो गाडी पावरफूल गाडी जावन आहा. तो म्हणटा त्या देवान प्रेज गॉड त्या देवान म्हाका सांगलां आशिर्वाद घाल म्हूण. तो अशें ताणें म्हाका सांगलां आनी देव घालता तो आशिर्वाद म्हज्यान. हांव जावन आहा गाडी. ओके, हांव देव न्हू, हांव गाडी. देखून म्हणटा देव घालता तो आशिर्वाद म्हज्यान काडून व्हरूंक जायना, काडूंक नजो. प्रेज गॉड. हालेलुया. हालेलुया. दोनी देवाक आर्गां. आनी देखून आमी पळयता की बालाम गाडी इस्रायल परजेचेर शिराप घालूंक प्रयत्न करता. ओके, बालाम गाडी तो प्रयत्न करता आशिर्वादाची शिराप घालूंक इस्रायल परजेचेर तो प्रयत्न करता. पूण देव बालामाचे शिराप आशिर्वादान बदलता. हालेलुया. प्रेज गॉड. आमेन. सो आयज हे सगळें आमकां दिसून येता कोण पळय आमचो दोनी देव. एक ताणें आशिर्वाद दिलो 2900 वर्सां बोलांडली मनशांनी जायते ती केलें. इस्रायल परजेन फावते परी वागूंक ना. पूण दोनी देव आपलो आशिर्वाद तांचे वयलो कुशीन काडिना कित्याक ताचे आशिर्वाद जावन आसात सासनाक. हालेलुया. सो ह्या वडींनी आमकां कितें दिश्टी पडटा. नंबर पयली वस्त आमकां दिश्टी पडटा. ओके, लोकगणती 23, 29 आनी 20 आमकां कितें दिश्टी पडटा की देव मनशा सारको फोटींग न्हय. हालेलुया. आमी फोटी मागता पूण तो फोटींग न्हय. देव मनशा सारको फोटींग न्हय. दुसरें आमकां दिसून येता की देव मनशांच्या पुता सारको आपलें मन बदलता आनी विसरता तसलो न्हय. मनीस विसरता. आमी कितें करूंक आमी कोणाकूय सांगता आमी करतले म्हूण पूण तो टायम येतोच आमी करिना. अरे आनी विचारतोच आमी म्हणटा ना ना सॉरी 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 हांव विसरलो. हांवें तुका सांगलेलें पूण हांव विसरलो. जायते फावट आमच्या भुरग्याक आमी प्रॉमीस करता कितें तरी दितलें म्हूण आमी कसलें तरी गिफ्ट हाडटलें म्हणून पूण तो दिसाक आमी तें विसरता. आनी मागीर भुरगीं आमकां विचारतात तुवें सांगलें डॅडी ओ मामी ओ सॉरी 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 बाबा हांव विसरलो. ओके, हांव हाडटलो दुसरे फावट. पूण देव त्या भाशेन न्हय. देव त्या भाशेन न्हय. देव मनशाच्या पुता सारको न्हय. देव मनशाच्या पुता सारको न्हय. आपलें मन बदलता तसलो आनी विसरता तसलो न्हय. प्रेज गॉड. मनशाचे पूत विसरतात त्या भाशेन तो विसरना. हालेलुया. केदो व्हडलो आमचो देव जावन आसा. काय बरो आमचो देव जावन आसा. तो केन्नाच आमकां विसरना. प्रेज गॉड. हालेलुया. तिसरी वस्त आमकां दिश्टी पडटा की देवान मनशा कुडाचेर घातलेले आशिर्वाद. देवान मनशा कुडाचेर घातलेले आशिर्वाद
कोणाच्यानूच उरफाटे करूंक वो बदलूंक जायना. हालेलुया. देखून आमकां भिरांत ना. जायते फावट आमी म्हणटा कोणी म्हणजे घराचेर वा म्हणजे फॅमिलीचेर कितें वायट केलां आसत, कितें तरी गडेपण केलां आसत, देखून आमचे सवय जाता पासर मातशें यो आनी आमचेर मागणें कर, घराचेर मागणें कर, कित्याक हे भिरांतीन आमी चलोंक लागता. ना मोगाचें आयजतान ही भिरांत पयस. हालेलुया. कित्याक आयज म्हणटा की देवान मनशा कुडाचेर घातलेले आशिर्वाद कोणाच्यानूच, हालेलुया, कोणाच्यानूच, हालेलुया, न्हय मनशाच्यान न्हय देंवचाराच्यान, कोणाच्यानूच उरफाटे वो पोत्तूंक जायना, वो बदलूंक जायना. हालेलुया, हालेलुया. आनी हें आमकां गमतोच आमी भिरांतेच्या जाग्यार शांतीन आमी जियेतले. हालेलुया. प्रेज गॉड. भिरांतेच्या जाग्यार आमी शांतीन जियेतले. प्रेज गॉड. आनी मुखार म्हणटा आनीक एक दिसती पडटा म्हाका ह्या सुवातेर की देवाचे आशिर्वाद मनशा कुडाच्या चालीचेर व करण्यांचेर आटापलेले नात. परतून हांव रिपीट करता. देवाचे आशिर्वाद मनशा कुडाच्या चालीचेर व करण्यांचेर आटापलेले नात. हे आमकां दिसती पडटा ह्या जाग्यार. इस्रायल पोरसां जायतीं गुणगुणटा ह्या वडीन पावच्या आदीं आमकां आदली वडी तुमी आदले हांवेसर तुमी वाचीत जाल्यार दिसती पडटा की जायती तेणी गुणगुणप केले, जायती तेणीन चुक्यो केल्यो. ओके, जायत्यो चुक्यो केल्यो, जायते भशेन ते वेगळे तरेन वागली. देवान सांगलेली ते पूण तेमी दुसऱ्याच भाशेन ती चलोवंक लागली. जायते जाले तेंचे मोदेकार. आनी खरेपणीन पळयल्यार दोनी देवान आपलो आशिर्वाद तेंचे वयलो कुशीन काडूंक जाय आसलो. कित्याक म्हज्या आशिर्वादाक ती फाव न्हू हे भाशेन आमी जायते फावट चिंतता की दोनी देवाचो हात आमचे वयलो कुशीन चल्ला. ना मोगाचें न्हू. हे भाशेन आमी कित्याक उलयता कित्याक आयज आमकां देवाची सारकी फाव ते परी ओळख ना. प्रेज गॉड. देखून जायते फावटी हांव म्हणटा ओके, जेन्ना तुका देवाची ओळख आसता तुका तुजी ओळख आसता आनी तुज्या बायलेची ओळख आसता, भुरग्यांची ओळख आसता. कित्याक दर एकल्याक तेणेन आपल्या उपकारान आनी आपल्या सारकी ताका रोसल्यान. प्रेज गॉड. सो ह्या जाग्यार आमकां दिसती पडटा ही आमी इस्रायल पोरजेन फाव ते परी ती वावूंक नात, फाव ते परी ती चलोवंक नात. आतां हो गाडी येता तांचे शिराप घालूंक, तांचो नाश करूंक, तांचे गडेपण करूंक. पूण देव म्हणटा ना, तुझे गाडेपण म्हज्या आशिर्वादा वोन बोळा दिकलो. हालेलुया. कित्याक हांवें निश्चय घेतला. हांव जावन आसा रोसणार स्वर्गा संवसाराचो मनशा कुडाचो. हालेलुया. तूं न्हय गाडी, तूं न्हय. आनी देखून जे हांवें उचारलां तांच्या जिविताचेर, हांवें आशिर्वाद घातल्यात कोणाच्यानूच ते काडून उडोवंक जायना. देवाचे आशिर्वाद मनशा कुडाचेर चालीचेर व करण्याचेर आटापलेले नात. हे जावन आसा सगळे देवाच्या गुणाचेर आटापलेले. हालेलुया. द कॅरेक्टर ऑफ गॉड. प्रेज गॉड. हालेलुया. तो केदीच बदलना. आनी देखून कितले तेणेन प्रयत्न केले हे गाडयेन, पूण देवान ताचे शिराप बदलले आनी आशिर्वादान ते बदलले. प्रेज गॉड. हालेलुया. आनी आखरेक आमी पळयता की ताचे कांयच चलोंक ना. आनी इस्रायल पोरसां मुखार सरत गेली आनी बसयल्ल्या देशांत ती पावली. कित्याक दोनूय देवाचो आशिर्वाद तांचेर आनी मनशा कुडाचेर सासणीक जावन आसा. तो केदीच बदलना. हालेलुया. प्रेज गॉड. ओके, आतां आमी येवया त्या निमण्या पुस्तकांत. ओके, आदल्या कराराच्या निमण्या पुस्तकांत, दी ओल्ड टेस्टमेंट जाका आमी म्हणटा इंग्लीश भाशेन, कोंकणी भाशेन आदलो करार. ओके, त्या आदल्या कराराच्या निमण्या पुस्तकार आतां आमी भितर सरोया. आनी तो निमणो पुस्तक जावन आसा, तुमकां तुमी जाणा आसत, त्या पुस्तकाचें नांव जावन आसा मलाकीचें पुस्तक, प्रवादी मलाकी. ओके, आनी हे आतां आमी पळयता हे सुवातेर मलाकी हांवेसर 3 आनी वड 6. मलाकी हांवेसर 3 आनी वड 6. कितें आमकां दिसती पडटा की पयलेच फावट आमी जाणा देवान मनशा कुडा केन्ना आशिर्वादीत केल्लो ताचे विशीं आमी खंय वाचले. उत्पत्ती 1 आनी वड 28. देवान मनशा कुडाक आशिर्वादीत केल्ली ते आमकां दिसून येता. आतां ही वड जी आमी आतां पळोवची आहा मलाकी 3:6. ओके, तिसरो हांवेसर आनी वड 6
ही वोडी जी प्रवादी कोणतो मलाकी सो प्रवाद कोत्ता जी बाकडी कोत्ता ओके इस्रायल पोरजेक आनी मुनच्या कोणाक तो सांगता ही बाकडी ताची करप आतां येता 4000 वर्सां उपरांत 4000 वर्सां उपरांत ही ताची बाकडी व ही ताचे प्रवाद तेणेन प्रवाद केले. प्रेज गॉड. 4000 वर्सां बोलांडली. आमी आतां थोडे 50 वर्सांचीच वस्तू आमी रोखडीच विसरता. देखून आमी बरोवन घेता एग्रीमेंट करता बरोवन कागदांचेर तरी आमी नेगार वता. कित्याक तेच भाशेन जशी आमी चलता तेच भाशेन आमकां दिसता आमचो देवूय म्हणून आनी देखून आमी भिरांतेन चलता. आमच्या जिवितांत दादोसपण ना, आमच्या जिवितांत शांती ना. हालेलुया. जेजू क्रिस्ताचेर आमी सोत मारल्या उपरांत लेगून आमी दादोसपणान चलप आमी चलना. कित्याक आजुनूय आमकां आमच्या देवाची हालेलुया एलोहीम देवाची बाप पुत्र आनी पवित्र आत्म्याची त्या सुर्गीच्या कुटुंबाची आजुनूय आमकां फाव ते पोरी समजणी ना ना म्हूण ओळख ना. हालेलुया. आनी देखून आतां पळयता आमी ना मनशां सारको देव न्हय. जो तो बसयता तेजी बसवणी सासणाची. जो आशिर्वाद तेणेन घातला तो सासणाचो. आतां ही घडणी ही वोड जी हांव वाचता ही बाकडी जी ते ब्रवाद्यान केली ओके त्या आखरेच्या पुस्तकान आदल्या करोनाच्या आखरेच्या पुस्तकान आनी कितलीं वर्सां गेली 4000 वर्सां उपरांत. उत्पत्ती 1:28 आतां स्टार्ट केल्लें आमी पयले पुस्तकान आदल्या करोनाचे उत्पत्ती. आतां आमी पावल्या निवणे पुस्तकांत मलाकी 4000 वर्सांचो इतिहास तो. आनी 4000 वर्सां उपरांत पोत्तून तो तांकां इस्रायल पोरजेक तो पोत्तून उगडास कोत्ता. कित्याक जायतीं पिळगां येत गेली जायते नवे नवे वस्तू बदल्ल्यो ओके राष्ट्रां बदल्लीं आजूबाजू आनी ते बदलता तेन्ना मनशाचें मनूय बदलता तेय विसरता जे कितें बसयल्लें तें देवान कितें सांगलां तेय विसरतात. आनी देखून हो प्रवादी तांकां नव्यान उगडास कोत्ता. हो निमणो पुस्तक जावन आसा. नवे करोनांत आमी भितर सरचे आदीं शेवटाक हे उतर दिवन हो आदलो करार सोंपता. मागीर आमी नवे करोनांत आमी भितर सरपाचे आहा. प्रेज गॉड. आनी देखून आखरेच्या त्या पुस्तकांत तो काळ सोंपचे आदीं पोत्तून ह्या प्रवादी मलाकी वरवीं दोनी देव आमकां उगडास करूंक सोदता. ओके म्हणून कितें मलाकी 3 आनी वोट 6 हे भाशेन की ना हांव सोरेस्पोर बदलना. हालेलुया. ना हांव सोर्वेस्पोर बदलना. देव म्हणटा हांव केदीस बदलना. देखून तुमचो नाश जावचो ना. हालेलुया. प्रेज गॉड. तुम्ही कोत्तात नाका आसली कामां नाका त्या भाशेन तुमी चलता पूण म्हणटा तुमचो नाश जायना. कित्याक तुमी चलतात त्या प्रमाणे हांवें म्हजें वागप तुमचें सगळें बदलीत जाल्यार तुमचो नाश जाता आसलो. पूण ना हांवें तें तुमकां बसयलां. हांवें तुमकां जी आशिर्वादी केल्यात ते म्हजे आशिर्वाद तुमच्या जिविताचेर तुमच्या पिळगेचेर साश्टीक जावन आसात. हालेलुया. देखून जे उतर हांवें तुमकां दिलां जे आशिर्वाद हांवें तुमकां दिल्यात ते केदीच बदलना. तुजें वागप त्या भाशेन ना. त्या भाशेन तुज्या वागपा प्रमाणे हांवें चलत जाल्यार तुमचो नाश जाता आसलो. तुमी आतां आहा त्या भाशेन आसपाची न्हय. आख्खे वर्स आतां आमचे गेले ओके 2020 सुरवातेक आमी हॅपी न्यू इयर म्हूण आमी सुरू केल्ले खुशाल बरीत नवे वर्स. जायते आमचे येवजण आसले त्या वर्सा पासत. पूण अकस्मात एक वेगळीच घडणी घडली न्हय ह्या सुवातेर पूण सगळे आख्या संवसाराक ओके. आनी ते वरवीं आमची सगळी येवजणो पोत्तून आनी आपटून आनी उलट्यो सुट्यो जाल्यो ओके. पूण आयज पर्यंत आतां हे वर्स काबार जावंक पावलां. सो हप्ते उरल्यात ओके. हे वर्स काबार जावन आयज पर्यंत आमी उबी आहा. कित्याक लागून ओके. आमचें वातावरण सगळ्या वयर सकयल आनी घुसपा गोंदळीन सांपडलें. सगळे आमचे आदल बदल जाले. राष्ट्रां मदें सगळें गडबड जालें. सगळें बदलता. पूण दोनी देव म्हणटा तें बदलता देखून केदीच तूं चिंती नाकाय हांव बदलला म्हणून. हांव जावन आसा तुमचो बाप
हांव जावन आसा तुमचो आबा बापूय, जेजू आमचो भाव, पवित्र आत्मा आमचो धीर आनी आदार आनी आमकां शिकोवपी. आमी केन्नाच बदलनात. देखून तुमचो आयज नाश जावना. हालेलुया. जायते फावट आमकां ह्या वरोस आमी कोणपणी आमकां बरें देवान सांबाळल्यात. न्हय आमी जायते आमी केलां आनी देखून देव खुशाल जालो ना. तो म्हणटा तुमी म्हजी भोव कितें आवडीची, तुमी म्हजी भोव आवडीची भुरगीं, जाचे सगळे म्हजे दादोसपण आसा. यू आर माय बिलव्ड वन्स. हालेलुया. इन हूम आय एम वेल प्लीज्ड. आनी देखून हे स्वाते तो दिन ती आमकां उगडास करता. पोतून आमी इसोत्ता. आमी दिसता आयज आमकां सगळे हे त्रासांतल्यान गेलीं आमी, पूण आमकां आमच्या कुटुंबाक सगळें मेवना. कारण आमी जायते आमी करून आमी केदींच विसरोंक ना. आमी हे भाशेन केलें, आमी त्या भाशेन केलें म्हूण आमी चिंता. देखून आयज पळय आमची फॅमिली आमी सेफ आहा ना. मोगाचें न्हू. ना ना. आयज ही वड दिसती पडटा आमकां. आयज आमचो नाश जावंक ना. आयज आमकां कांयच उणें जावंक ना. आमकां 2 दिसाक सगळें दोनी देवान आमकां दिलां. कित्याक तो विस्वासी देव देखून फेथफूल वन. हालेलुया. आनी म्हणटा हांव सोरेस्पोर बदलना, देखून तुमचो नाश जावचो ना, जावंक ना आनी हे फुडें जावचो ना. प्रेज गॉड. दोनी देवाक आर्गां. आनी हें आयकोन आमी एक उर्बेन आमी हे नव्या वर्सान तयारी करुया भितर सरप. भिरांतीन न्हय. हे वरस हे भाशेन जालें आनी मुखार हें कितें जातलें. पूण आमी आतांच आमचो प्रेशर वाडटा, डायबिटीज देंवन वाडटा आनी कितें कितें आमचे मनान आमची हे तरेचे भिरांतेन आतां हें मुखार आनी कितें जावपा आहा ना. मुखारच्या न्हू. ना. आयज ना. ही भिरांत आयज कोणाक ही आयज वयर सकयल जाता केन्ना जेन्ना आमी आयज आमच्या देवाक जाणेन आमकां रोसला. न्हय धर्मीक देव, ओके, पूण आमचो रोसणार देव. ओके. धर्मीक देव जायते आहात. हो देव तो देव तो देव ना. हांव उलयतां तो देव जाणेन मनशा कुडाक रोसली. हालेलुया. प्रेज गॉड. मनशा कुडाक ताणेन रोसले आपल्या उपकारा सारके. जितली आयज तुमी म्हजे उतर आयकतात, आयज तुमकां देवान रोसल्यात. आयज तुका दुनिया देवान रोसल्या. एक माकडा सारको न्हय. ओके. जाणवाय शिकप सांगता माकडांत आमी येयल्या म्हूण ना. मोगाच्या न्हू. माकडांक वेगळे टायमार रोसले आनी आखरीक तुका आनी म्हाका रोसतना देवान काय बरी उतरां म्हणली. चल आतां आमी मनशा कुडाक रोचुया आमच्या सारको आनी आमच्या उपकारा सारको. प्रेज गॉड. देखून हे उतर खो काडसान घेया आनी खुशालकायेन आनी स्वतासान आनी उर्बेन हे नव्या वर्सांत आमी भितर सरोया. कित्याक आमचो देव केदीच बदलना. 2020 आहा ते 2021 जातलें. ओके. आनी कितें बदलप जातलें. पूण आमी आयज आहा केदीच बदलना त्या देवाच्या वेगीन. प्रेज गॉड. आनी देखून आमी भिरांत धरिनासतना हे नव्या वर्सांत आमी भितर सरोया. कित्याक आमचो नाश जायना. कारण तो जो आमकां धरून आहा तो केदीच बदलना. ताचो आशिर्वाद एक आमच्या जिवितांत सास्तीक जावन आसा. आनी हे वड आमी पळय हांव ती निमणी वड आतां हांव घेता. हाच्या ह्या म्हज्या संदेशाची निमणी वड. ती निमणी वड जावन आहा नवे कोरांत 2 तिमोथीचें पत्र 2 आवेसूर आनी वड 13. 2 तिमोथीचें पत्र 2 आवेसूर आनी वड 13. मेवला तुमकां? ओके. ओके. आतां आमी वाचुया. सगळीं सांगात आनी वाचुया. आमी विस्वासी जाल्यार तो मात विस्वास सांबाळटलो. कित्याक आपणेच दिल्ले उतर ताच्यान केदींच मोडूंक जायना. प्रेज गॉड. हालेलुया. आमी अविस्वासी जाल्यार तो मात विस्वास सांबाळटलो. प्रेज गॉड. आमी जायते फावट अविस्वासी जाता. आमी चिंतता तें आमी करिना. नव्या वर्सांत आमी जायते चिंतता ह्या भाशेन ह्या वर्साक करूंक जाय, त्या भाशेन करूंक जाय, तेश करून. ओके. ना. पूण लास्टाक एक म्हयनो 2 म्हयने जाता सगळे आमी आहा तेच भाशेन परतून तेच रस्त्यार येता. परतून तेच चाली रितीन आमी चलोंक लागता. कित्याक आमी विसरपी जावना. देखून ही वड म्हणटा नव्या कोरांत ही वड आख्खे जे संदेश दिला ताची हो सारको थोडक्यात समज जावन आसा. दोनी देव म्हणटा आमी अविस्वासी जाल्यार तो कोण तो? आमचो बाप, पूत आनी पवित्र आत्मा. आमचो एलोहीम देव. आमचो देव.
जे आमचे कुटुंब जे आमच्या तांचे भितर आमी सुरक्षीत आहात, सुगूर आहात, ते कुटुंब जावन आसा. प्रेज गॉड, हालेलुया. आनी देव आमचो हो कुटुंब आमचे सगळे सदांच विश्वासी जावन आसा. प्रेज गॉड. तो मात विश्वास सांबाळटलो. आनी कित्याक आपणेच दिल्ले उतर, प्रेज गॉड, आपणेच दिल्ले उतर ताचेर केदींच मोडूंक नजो. हालेलुया. आनी हे खात्रे मोगाच्यानो आयज आमी मुखार सरोया. हे थोडे हप्ते हे आमच्या 2020चे उरल्यात, तातूंत आमी ह्या संदेशाचेर बारीकसाणेन पोतून नियाळ करुया, आयकोया पोतून हो संदेश. प्रेज गॉड. आनी पवित्र आत्मा आनीकूय तुमकां दाखयतलो. हें जें हांवें शेअर केलां, जें म्हाका दिसून आयलां तें तुमच्या मुखार हांवें दवरलां. पूण दोनी देव आवडटा तुमकांय आनीकूय जायते तें तातूंतल्यान दाखोवंक. आनी ही खरेपणीन मोगाच्यानो एक बरो आयज हो संदेश जावन आसा. तुमी सासणाक आशिर्वादीक. हालेलुया. यू आर ब्लेस्ड फॉर एवर. आनी हो संदेश आयकोन मोगाच्यानो आयज आमी कितें आयज हो संदेश दोनी देवान आमकां सारके वेळार दिला की आयज फुडल्या वर्सांत कितें जायत आनी काय असले दुबाव आनी भिरांत घेवन मुखार सरोंक न्हय. आतां हे उरले ते हप्ते ह्या वडीचेर आनी ह्या संदेशाचेर आमी नियाळ करुया आनी खरेपणीन उर्बेन आमी उबी जावया, जाणा जावन की तूं सासणाक आशिर्वादीक. एकामेकाक तुमच्यांनी सांगो येता, तूं सासणाक आशिर्वादीक, तूं सासणाक आशिर्वादीक. देव बदलना, आमी बदलता, तरी तो आमच्या सगळे सदांच विश्वासी जावन आसा. हालेलुया. प्रेज गॉड. ह्या वेळार आमी मागणी करुया. जे कोणाक हे तरेची जायती घुसपागोंदळ आहा मनान, ओके हांवें म्हजी कितें हें जालां, चूक जाला आसो, ते भाशेन जाला आसो, देखून आयज देवाचो आशिर्वाद म्हजेर आनी कोण पळय येतलो ना मोगाच्यानो. आयज जायते पड हे भाशेन चिंतना घेवन आमकां न्हीद लेगून पडना. आमी आमचे कुडीन लेगून सगळे तरेचे पिडा आनी कितें कितें जाता. आनी देखून हे वेळार हांव मागणी करूंक सोदतां. कितें तुमकां आशिर्वादी कर म्हूण न्हू. हॅलो. कित्याक तुमी ऑलरेडी आशिर्वादी केल्लीं मनशां जावन आहात, पूण आमी विसरल्या. आनी देखून हे म्हजे मागणे तुमच्या पासत जावन आसा. तुमकां आशिर्वादी कर म्हूण न्हू, पूण तुमकां जे तुमचे सगळे आशिर्वाद दोनी देवान तुमकां आशिर्वाद दिल्ले आहात ताच्या विशीं तुमकां परतून ती समजिकाय मेळोंक आनी तुमचें मन उजवाडीत जावंक आनी शांती तुमच्या काळजांत देवंक. प्रेज गॉड. हालेलुया. बापा ह्या वेळार आमी तुका आर्गंता ह्या संदेशा पासत आनी मागता बापा दर एक भाव भयणां पासत जी कोण आयज हो संदेश आयकतात बापा, तांकां आयज तुवें सगळ्यांक तुवें सासणाक आशिर्वादी केल्ली आहा. हालेलुया. पूण जायते पड आमची गैरसमजणी जावन आसा. आमी वेगळें चिंतता. आमच्या कोन्यांचेर आमकां दिसता की दोनी देव आमकां आशिर्वादीत करता म्हणून. पूण आयज हे संदेशा वरवीं तुवें आमकां साफ दाखयलें की आमच्या कोन्यांचेर आमचे आशिर्वाद आटोपलेले नात, पूण तुवें जे आमचे पासत केलां आनी तुवें आमचे वयर तो आशिर्वाद घातला, तो तुज्या मोगाक लागून आनी तुज्या स्वभावाक लागून हे आशिर्वाद आयज आमचे जावन आसात. आनी देखून म्हाका दोनी बापा मागता एक भाव भयणांची मनां ह्या वेळार उजवाडीत जावंक, जशें तुवें म्हणलें उजवाड जावं. हालेलुया. उजवाडीत जावंक बापा. हालेलुया. तुज्या उजवाडाची किरणां, तुज्या मोगाचो उजवाड तांच्या मनाचेर देवंक आनी तेंची मनां उजवाडीत जावंक, जे वरवीं तांचें काळीज शांत जावंक. हालेलुया. प्रेज गॉड. कित्याक सारकें चिंतप आदार दिता आमकां सारकें सोंपमानप करूंक आनी सारकें सोंपमानप आदार दिता आमकां सारकें चलोवंक. हालेलुया. हालेलुया. चिंतपा वरवीं आमचें सोंपमानप आनी सोंपमानपा वरवीं आमचें चलप जाता. आनी देखून हे वेळार आमची चिंतना, आमचें मन हेच वेळार बदलोवंक आनी उजवाडीत जावंक आमचें मन आनी आनी अदीक आमी ओळख घेवंक. आयज तूं कोण, हांव कोण, आमी एक एकली कोण हें साफ तरेन आमी जाणा जावंक आनी आमी मुखार सरोंक उर्बेन आनी कृपेन ह्या नव्या वर्सांत. हालेलुया. आर्ग आमकां दोनया. आमचे मागणे तुवें आयकल्ल्या पासत आनी दर एक भाव भयणाची मनां तुवें आयज उजवाडीत केल्ल्या पासत हांव तुका दिनवासतां, हांव तुका आर्गां दितां, हांव तुका वाखाणटां जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. हालेलुया. तरी पूण आनी कोणाची मागण्याची गरज आहा जाल्यार तुमच्यांनी बरोवं येता, कॉल करूं येता आमकां ह्या वॉट्सअप नंबराचेर. ओके. स्क्रिनीचेर जो येता आनी उपरांत आमी तुमच्या पासत आनी तुमचे आनी कोणूय
शेजाऱ्यां पासत सोयऱ्यां पासत इश्टां पासतूय आमच्यांनी मागणे आमचे चालू आसतले. प्रेज गॉड, हालेलुया. आनी तेच भाशेन हे आयकोन जातोच तुमी इसरो नाकात. कितें करून दुसऱ्यांकूय हो संदेश शेअर करून, प्रेज गॉड, शेअर करात. प्रेज गॉड. आनी तेच भाशेन सबस्क्रायब करात. सबस्क्रायब म्हणल्यार तो आनी तो बटन आहा थिंगा, तो प्रेस करतोच एक गांठ येता, ते गांठीचेरय बोट मारात. प्रेज गॉड. ती गांठीचेर बोट मारल्यारूच आयज तुमकां आमचे दुसरे संदेश आनी दुसरे आमचे जे कार्यावळी येतात युट्यूबाचेर ताचे विशीं तुमकां म्हायती मेळटली. प्रेज गॉड. आनी आखरे कितें तुमचे विचार आहा जाल्यारूय तुमच्यांनी बरोवं येता. प्रेज गॉड. धन्यकार घा आनी खुशाल बरीत आमी मुखार सरोया ह्या व्हडल्या ते हप्त्यांत आमच्या ह्या 2020च्या आनी तयार जावया आमी ह्या नव्या वर्सांत भितर सरोंक जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन. प्रेज गॉड.